Lift breakdown in government hospital forces dialysis patients to climb stairs. Patients undergoing dialysis at the government hospital in Kankon have been forced to climb stairs for past 15 days due to lift breakdown. The prolonged elevator outage has caused significant inconvenience and hardship for these patients. काणकोणाक खूबश्यो लोकांच्यो किडनी वतात किंवा किडनी पेशंट आसा ते 60% आसात आनी ताका लागून गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान डायलिसीस करपाक खूब जाण येतात पूण लिफ्टाची परिस्थिती बिकट आशिल्ल्या कारणान लोकांक शिडींतल्यान वयर वचचें पडटा आनी सकयल वचचें पडटा. आयज अशेंच जालें की गुरू बांदेकर हाणें म्हाका फोन केलो की आपूण डायलिसीस करपाक आयिल्लो आनी वयर वचपाक आपल्याक नाका शेवटान परत सकयल येवपाकूच प्रॉब्लम जाता. लिफ्ट जवळ जवळ 15 दीस जाले काम करना म्हूण. हें काणकोणचें हॉस्पिटल श्री विजय पै खोत हाणें त्या टायमार बरें सगळें सुंदर अशें आनीक बरें बांदिल्लें पूण ताजे नंतर विजय पै खोत आमचे आमदार ना जाले आनी ते नाशिल्ल्या कारणान ह्या हॉस्पिटलाचें इल्लें दुर्लक्ष जावपाक लागलें. खरें म्हणटा जाल्यार ताणें आपल्याक लागून येवपाक हें हॉस्पिटल बांदलें आशिल्लें तर काणकोणचे जे पेशंट आसात ते काणकोण आयले, काणकोणच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान GMC वताले ते वचची न्ही आनी फक्त तांकां काणकोणाक ट्रिटमेंट जावचो अशी तांची खूब इच्छा आशिल्ली आनी ताका लागून ताणें जेन्ना हॉस्पिटल बांदलें आनी तेन्नाच तांचे आमदारकी गेल्ल्या कारणान हें अशेंच उरलें आनी विजय पै खोतान बांदिल्लें म्हूण हांगा लोकांक पेशंटाक एक नमुन्यान टॉर्चर केल्लें वता कारण प्रत्येक जो पेशंट येता तो विजयाचें नांव घेता आनी हें कोणाक तरी नाका म्हूण. खरें म्हणटा जाल्यार विजय पै खोतान हें बांदलें पूण विजय पै खोत हांगा केन्नाच येना कारण ते मोठे मनशां आशिल्ल्या कारणान प्रायवेट हॉस्पिटलां वतात आनी हांगा येतात ते गरीब आनी गरजू लोक आसात ते येतात आनी हांगा येतरीक हांगा खुबशे प्रॉब्लम एम्बुलन्स आसा केन्ना केन्ना ड्रायव्हर उरना केन्ना केन्ना डॉक्टर अवेलेबल उरनात आनी दुश्काळांत 13वा म्हयनो म्हूण जे लिफ्ट आसा ह्या लिफ्टाची परिस्थिती डे बाय डे वायट जायत आसा. 2030 म्हणल्यार काणकोण खंय नंबर 1 जातलें. आतां वयल्यान सकयल नंबर 1 जातलें काय सकयल्यान वयर नंबर 1 जातलें असो म्हूण लोकांक मोठो प्रश्न पडला कारण आयज काणकोणकारांक वाली कोण ना. प्रत्येक मनीस बिजी आसा आनी प्रत्येक मनीस आपली कशी पोट भरतलो, आपूण कसो करोडपती जातलो, आपूण कसो नंबर 1 जातलो ह्या कामा खातीर घुस्पल्ले आसल्या कारणान काणकोणकारांचेर भरपूर दुर्लक्ष जालां अशें आतां लोक उलयतात. परत इलेक्शनाक जी काही कॅन्डिडेट उबे राविल्ले काही कॅन्डिडेट पडले तांचे खंय तरी मंथन चल्लां की आमचो कॅन्डिडेट कित्याक पडलो म्हूण. खरें म्हणटा जाल्यार तांणी ग्रावंड फिल्डार येवन पळोवपाची खूब गरज आसा, हॉस्पिटलान येवन पळोवपाची गरज आसा, गव्हर्मेंट ऑफिसांनी येवन पळोवपाची गरज आसा. आयज काणकोणा खंय तरी IIT, NIT, फिल्म सिटी सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतात पूण जे प्रोजेक्ट पयलेच्या आमदारांनी बांदिल्ले ते बरें करून दवरया, सांबाळून दवरया म्हूण एकट्याय आमदाराक किंवा एकट्याय पॉलिटिशियनाक दिसना. हाका लागून काणकोणकारांनी खेद केला, व्यक्त केला. त्याच बरोबर काणकोणकार मागतात की जातले बेगीन हें लिफ्ट सारकें करचें, जे काणकोणाक डॉक्टर ना ते डॉक्टर हाडचे, एम्बुलन्सीचे काही ड्रायव्हर आयल्यार येतात तांचेर खंय तरी कारवाय करची आनी लोकांक राहत दिवची अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण. On Kankon Highway number 66, a cow and her calf were hit by a truck. Earlier, when the government announced a compensation of ₹10,000 to the cow owner whose cows was killed on the road, many people used to come forward. However, now nobody comes. Many cow lovers had decided to put all the cows in Bhagwati Patar, but some opposed this. People are now demanding that the community land should be allotted for state cattle so that they are safe. काणकोण तालुक्याच्या लोलये कोळे पंचायत हांगा माडीतळप म्हणटात हायवे नंबर 66 हांगा कितें जालें की ही गाय आनी ताचें वासरू ते रस्त्याच्या मदीं बशिल्ले आनी 1:30 सुमार तांकां एक ट्रकान धपको मारलो आनी दोगूय जाणां हांगा पडलीं. आज हे गायचो ओनर कोण कळना पूण हेचेर गव्हर्मेंटान सांगिल्लें की रस्त्यार गोरू पडले ती मेले जाल्यार आमी 10,000 दितले म्हण. जाल्यार कितलेशे ओनर उबे दिशिल्ले पूण आज ही परिस्थितीन ही दोनी गोरवां मेल्यात. हांगा वारंवार एक्सिडेंट जाता आनी गोरवांचो नांव कळी वता. ताका लागून कांय गोप्रेमी लोक आसात आनी जे आमचे भगवती पठार आशिल्ले ते भगवती पठार गोरवां पोसपाक लागून मागिल्ले म्हळ्यार सगळीं गोरू वरयान ही घालया म्हणून ही जवळ जवळ 45 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा कुमुलदारीची. पूण ही कुमुलदारीचे जे लोक आसात कांय ते आयकनात. ते फक्त फिल्म सिटी, IIT, NIT ह्या सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक सोदतात कारण तांच्या मनान ती जमीन खंय तरी प्रोजेक्टां विकपाची आसा. खरी म्हणटा ही कुमुलदाद जी आसा ती गांवच्या लोकां खातीर जमीन धरिल्ली आशिल्ली आनी हे जे कुमुलदारीचे मेंबर आसात ती जमीन तांची न्ही, ती खंय तरी गव्हर्मेंटाची जमीन पूर्ण देखभाल करपाक ही कमिटी नेमिल्ली पूण ते आयज जमीन खंय तरी विकूंक सोदतात.
ताका लागून गांवचे लोक मागणी करताले की जे भगवती पठार आसा बाकी कडेन कुमुदालीच्यो खुबश्यो जमनी आहात त्यो गोरवां चरपा खातीर राखी दवरच्यो कारण डे बाय डे एक्सिडेंट जाता गोरवांक आनी हातूंत गोरवांय मरतात लोकूय मरतात लोकांचे हातपाय मोडटात नाजाल्यार भरपूर गाडयो डॅमेज जातात पूण आयज हांचेर गोरवांचेर कोण लक्ष दिनात सगळे गोरक्षक म्हणटात गो माता म्हणटात पूण हे मातेक राखपाचें काम कोण करपाक तयार ना फक्त IT IIT NIT किंवा फिल्म सिटी हाचेरूच लक्ष आशिल्ल्या कारणान ह्या गोरवांचो नाहक बळी वतात अशें म्हूण लोक उलयतात त्याच बरोबर लोक गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड करतात की ही जी कुमुदाची जमनी आसात त्यो राखीव गोरवां खातीर दवरच्यो म्हणून बी लोकांनी डिमांड केला सो हाका लागून पर्यावरण बरें उरतलें गोरवां सुरक्षीत उरतलीं आनी लोकूय सुरक्षीत उरतले इन गोवा खातीर विशांत प्रभू. The state of Goa are witnessing an increasing number of abandoned cows which are causing traffic jams. Local authorities and residents have raised concern over the safety hazards and disruption these animals are creating. Efforts are being made to address the issue, including initiative for proper cow shelter and strict enforcement of animal abandonment laws. The situation has also sparked discussions on the need for better urban planning and animal welfare measures.